Sulubiravia, Survadika in Korea, A32, Service Param Korea. Service Param Korea, Takadin Maslim Masuya. Service Param Korea, Takadin Maslim Masuya. Totir Koro, Alchetaro, Tagawakan Bakanuya. Service Param Korea, Takadin Maslim Masuya. Aki Pritun Soglo Somsa, Dachahata Dasa, Utsus Paro, Koko Doye, Tanets Gurul Harya. Service Param Korea, Takadin Maslim Masuya. Service Param Korea, Takadin Maslim Masuya. सगल्यांक ह्या मिसान माई मोगात येवकार आनी आयज ही मिसाची जबाबदारी पाळटात सेक्टर 6 बोंदीर आनी चवथ ह्या वाड्यांत रावतल्या एक कुटुंबाचेर एक वांगड्याचेर सायबीमांचे मुजतीन सुबाम आशिर्वाद मागता. सगल्यांक तुमकां देवान आशिर्वादान भरूंक मागता आनी जाणें आपणा बसत मागोंक लायलां हेर गरजूय आमी ओळखून ह्या मिसान तांचे खातीर मागचें. आनीक एक पावट आमचो फादर डेरल डायस हो पादपूर किओलोसी केळशे इगोजीचो नवोचो पाद्री ह्या जुन्यांत जाला. ताका आमी येवकार दिता आनी देवाचो आशिर्वाद ताचे खातीर आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आतांच आमी ह्या नोवेनाचो विशय आयकला. मारये भाशेन सृश्टीचो मोग करून आमी जेजूच्या नव्या संवसाराची गोवाय. सृश्टीचेर आमचें लक्ष व्हरतना हें टॉपीक आमकां नवें न्हू. सृश्टीचेर आमी आयकत आयल्या आनी आमकां आयकोचेंच पडटा, कित्याक आमकां सगल्यांक हें लागू जाता. पूण केन्ना केन्ना हे सृश्टी सोबें आमचो मोग दाखोवंक आमी विसरल्या. ही सृश्टी आमकां देवाचें एक देणें आनी तें आमी सांबाळूंक जाय, ताचो कॅर घेवंक जाय, ताची निगा घेवंक जाय. पूण आमी जायते फावटी विसरता आनी आमकां जायते भाशेन आनी आमच्या खासगी आनी आपसुवार्थी मोना प्रमाणे आमचे हे सृश्टीचो आमी उपयोग करता. हे वेळार हे असले आमचे चुकीचो आनी घायाळ केल्ल्या सृश्टीची दूख धरून ती देवाची रचना म्हूण ओळखून विसरल्यान देखून काल्तिकायेन देवाचें बोगसणें मागुया आनी तशेंच आमचे खासगी जिविताचीं पातकां ह्या वेळार आमच्या मोनांत हाडून देवाचें बोगसणें काल्तिकायेन मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार बाबा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदां सांकवार मरे सगल्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
इश्टानो ह्या वेळार आमची मागणी आमची गरजो जेजूच्या हातांत आमी घालुया हे मिसाचे सुरवातेकूच आनी खेरीत भाशेन सृश्टीच्या मोगान पडूंक आमकां कृपा मागुया आनी आमचे मागणे हे आख्ख्या संवसारा पासत जेन्ना हो आख्खो संवसार हे दुयेंसा आड झुजता तेन्ना देवान हें दुयेंस आमचे वेलें बेगीनूच निवारूंक आनी आमकां सगल्यांक हे दुयेंसांतले पिडेंतली सांबाळूंक आनी बेगीनूच हें दुयेंस आमचे वेलें पयस करूंक हे मिसांत आमचे मागणे देवाशी चालूच उरूं दी. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेक आमी आज भोक्तीन वंदितांव. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भाग्यो जुवांचे तिसरे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या इश्टा हे भाव बायले गांवचे जावूनय तूं ताचे पासत घास घेताय म्हणल्यार हें तुजें विस्वाशीपणाचें काम. आख्खे पवित्र सोबेक ते तुजे प्रिती मोगाचे गोवाय दितात. देवाक मानता ते भाशेन तांकां वाटेक गरज तें दिशी जाल्यार बरें करतलोय. ते वाटेक लागले फकत जेजूच्या नांवा खातीर. ओ क्रिस्ती लोकां कडचें कांयच घेनासतना असल्या मनशांक बरे भाशेन घेवंक आनी स्वता पासत ते वावर करतात तातूंत तांकां सहकार दिवंक आमचो कायदो. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताज्यो आज्ञा संतोषान पाळटा तो मनीस बागी. ताजी सोसोत प्रितुमीचेर बोलिश्ट जायत वेतोली. प्रमाणीक मनशाची सोसोत सुदो. जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. ताच्या घरान दोन आनी गिरेस्काय ताचे प्रमाणीकपण सासनाक तोगतले. बऱ्या मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो परजोळटा कित्याक तो कोणवालो दोयाल काळजाचो आनी सुगुणी. जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कदीच हालचो ना. ताजो उगडास तोगतलो नितिकाळी. जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora zui zui, sorvespora zui, sorvespora zui zui, sorvespora zui. Surgani sansar, ek disotole, undeva uto, sasna utole. Sorvespora zui zui, sorvespora zui. Sorvespora zui zui, sorvespora zui. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देखूनच हांव तुमकां सांगतां तुमच्या जिवा खातीर मुणगे कितें जेवचें खावचें वो तुमचे कुडी खातीर मुणगे कितें न्हेसचें भांगुरचें
ते विशीं हुस्के काडू नाकात. जेवणा परोस जीव आनी न्हेसना परोस कूड भोरती न्हय. अंत्रोडा वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात. ती वोंपिनात, लुंवयनात आनी कोडे भरिनात. तर तुमचो स्वर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे वोन ओदीक मोलाची न्हय तर. आनी हुस्के काडून तुमचें आवक हातभर वाडोवंक तुमच्या भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसना विशीं तुमकां धास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. तीं कोश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सोलोमांव लेगून सगल्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एकल्या सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात ते शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सां देव न्हेसयता जाल्यार त्या वोन कितलो उदीक तुमकां तो नेटोवचो ना. उण्या भावार्थाच्या मनशानो, म्हणटोच आमी कितें खातोल्या, कितें पियेतोल्या वो कितें न्हेसतोल्या अशें म्हणून हुस्के काडू नाकात. असल्या सगल्याची वासपूस करतात ओन भावार्थी. तुमकां हे सगल्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो स्वर्गीचो बाप तर जाणाच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात. आनी हेर सगलें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटोच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडू नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जें नोस्ट आसा तेंच पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्ता. मारये भाशेन श्रेश्टीचो मोग करुया. जेजूच्या नव्या संवसाराचे गोवाय जावया. हो आयचो आमचो विशय. आनी हो विशय हांव म्हणटलो एक प्रॅक्टिकल विशय. हांव म्हणोंक सोदिना हाच्या आदी विशय जाल्यार ते इम्प्रॅक्टिकल म्हूण ना. पूण प्रॅक्टिकल कित्याक? हो फकत थोड्यांकूच लागना. हो विशय सगल्यांक आपल्या जिविताक लागताच. आनी जेन्ना हांव आयच्या दिसा नियाळ कोत्तालो तुमकां ही सुरवात करूंक कोणाची खबर सांगू वो काणी सांगू वो कसली खुणां सांगू, तेन्ना हांवें चिंतलें हें इतलें सांगोंक कित्याक? ह्या टॉपिकाक लागतले, ह्या विशयाक लागतल्यो खुणां आमच्या दिसपटी जिवितांत खिणां आमी पळयता. मोगाच्या इश्टानो, आयज पयस वचची गरज ना. आमच्या गोंयांतूच आमी पळोवया. वेता थंयसर आयज गार्बेज आमकां उपोट दिश्टी पडटा. आयज डस्टबिनां आसात पूण डस्टबीन सोडून कचरो हेर सगले कडेन आसा. आयज आमची शेतां बाटां पळोवया. आयज शेतां बिस्तींच आसा. कोण रोयता? जाय ती थोडीं जाण रोयतात, हांव ना म्हणिना, पूण जाय ती शेतां आमची पाड आसात. आनी पाड आसा म्हणटोच दुसऱ्यांक चान्स पडटा रोखडोच ती पुरोवन ताचेर बिल्डिंगां बांदूंक. आयज न्हंयत वा दर्यांत झाड मारलें जाल्यार नुस्त्या थोडें प्लास्टीक आनी हेर मेळ दुसरो चड जाता. आदल्या भाशेन न्हंयत पांय धरूंक पासून भिरांत दिसता. कित्याक? आयज ते न्हंयत फकत फातरूच नात वो शिंपयोच नात, पूण तातूंत आसात ग्लासाचे कुडके, जावं बियराचे ग्लास, बियराचे बाटल्यो, सोऱ्याचे बाटल्यो आनी तातूंत फुटलेले सगळे ग्लास. केन्ना तुजो पांय घालून तूं जोखमी जावन भायर सरतलो तें नको. आयज डिव्हलपमेंटाच्या नांवान कसले कसले प्रोजेक्ट येवपाचे आसात तें आव्हान तूं सगळें जाणा. ह्या दिसांनी सगळी बोवाळ चलता आमी बेऱ्या कानार रावूंक जायना. जावं कोल इश्यूज, जावं ट्रान्समिशन लायन मोलें कितें जाता तें आमी जाणाव, जावं IIT प्रोजेक्ट्स, डबल ट्रॅकिंग, मारिना प्रोजेक्ट, हें सगलें आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आनी हें जाणा जावनूय आमी आमचे दोळे धांपले जाल्यार आमचें कोटा. मोगाच्या इश्टानो, आयज मनीस स्वार्थी आनी आपलेपणान भरला काय?
म्हाका दिसलें उमकें करूंक चल हांवें काडलें शेत पुरयलें झाडां कातरलीं दोंगर कातरले उडयली गार्बेज आमची पिकनिकेक गेलो पार्टी जाली आमी बरी एन्जॉय केली आतां काडलो वेस्ट काडलो उडयलो जावं दर्यांत जावं एडेर जावं न्हंयचे लागीं झोरी लागीं आमी एन्जॉय केलें पूण फाटल्यान येता तें कितें फाटल्यान जांकां हो सैम एन्जॉय करूंक जावो हे सैमांक खरेंच मोल दिवन वालोर दिवन तो अणभवूंक सोदतात तांचें कितें मोगाच्या इश्टानो आयज म्हाका आनी तुका हे सृश्टीचो खरें मोग आसा काय इश्टानो आयचें वाचप आयचीं वाचपां आमी नियाळ्ळीं जाल्यार ह्याच सृश्टीचो मोग करूंक आमकां उलो करता बो करून आमी जरी तर इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक वाचलें थंयसर आमकां खबर मेळटा देव एका नव्या स्वर्गाची आनी नव्या प्रितुमेची खबर करता आनी हे नव्या स्वर्गांत आनी प्रितुमेंत आमकां सगल्यांक वांटो आसतलो जंयसर वायट आनी पातक आनी आसचें ना जंयसर कसलेंच वायट कशें ना पूण हांगासर आसतलें सगळें बरेंपण हो नवो संवसार देव आवडेता आनी इसायास प्रवाद्या वरवीं आपलें हीं उतरांनी घालता मोगाच्या इश्टानो ह्या नव्या स्वर्गांत आनी नव्या प्रितुमेंत आमी नियाळ केलो जाल्यार आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पयल्याच चॅप्टरान आमकां मेळटा देव आख्खो संवसार रचता आनी रचल्या उपरांत म्हणटा सगळें बरें आसा एवरीथींग इज गूड आनी हेंच बरें देव ह्या नव्या संवसारांत ह्या नव्या स्वर्गांत आशेता आनी तें पळोवंक सोदता आख्खी रचना बाराबर येवन जंयसर ह्या नव्या प्रितुमेंत आनी नव्या संवसारांत ताका वाकाणटली आनी बाराबर जियेतली आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर मारल्यार आमकां खबर मेळटा जेन्ना जेजू मनशाक हुस्कायता पातयेवन रावंक कोणाचेर देवाचेर आनी तो एक सोयरीकूच दिता एक कंपॅरिजन दिता कोणाचें सैमांतली एग्जाम्पल घेता जावं सुकण्याची जावं झाडांची फुलांची ती कसलीच दास्ती काडिनात ती म्हूण देवाची रचना न्हू हय देवाची रचना पूण देवाचेर पातयेतात आनी देव तांकां पोसता आमी कोंकणींतल्यान एक म्हणणी जायते फावटी आयकता दोंगरा वेल्या झाडांक देव पोसता तांकां कसलीच दास्ती ना असलेंच देवाचेर पातयेवन रावपी जिवीत आमी आपणावंक हें देवाचें उतर आमकां सांगता इतलेंच न्हय आयज ह्या वाचपांतल्यान आमकां कळून येता देव फकत मनशाचोच मोग करिना फकत मनशाचो करिना ओदीक मोग करता खरो पूण मनशाचोच न्हय पूण मोग करता आख्खे प्रितुमेचो आख्खे रचनेचो ताका सगल्यांचो मोग आसा आनी तो सगल्यांचो सांबाळ करता मोगाच्या भयणी भावांनो देव हो संवसार रचून नाच जायना पूण देव हो संवसार रचून ताचो काशा परामोस घेता मोगान परामोस घेता कित्याक ती ताची काशा रचना आनी ओदीक ताचो परामोस ओदीक ताचो मोग करचे पासत आतां तो मनशाक रचता उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आनी ही जबाबदारी ताका दिता पळय हें तुज्या हातांत हांव घालतां तूं आतां ते म्हजे रचनेचो जबाबदार ताचो सांबाळ कर ताची निगा घे ताचो कॅर घे फकत कॅर टेकर मनशाक करता न्हय ओनर हें आमी उगडास दवरचें मनीस फकत एक स्टिवर्ड एक कॅर टेकर एक सांबाळ करपी न्हय ताचो पात्रांव वो ओनर आयज हो आमचो समजाक लागून जायतें वायट भितर सरला आमी पात्रांव कशीं जावंक सोदता आख्ख्या प्रितुमेची आख्ख्या रचनेची आनी जेजू जेन्ना ह्या संवसारांत आयलो बापान ताका संवसारांत धाडलो तेन्ना तो फकत मनशांच्या तारणा घेवंक ना तो आख्खे रचनेच्या तारणा पासत आयलो आख्खे रचनेच्या आनी जेजूचें काशा जिवीत पळयलें जाल्यार इश्टानो तो दोंगरार मागणें करूंक वेतालो उदकांत बावतिजम दितालो आख्खे सैमा बराबर ताचें जिवीत एक कार्पेंटर तो ताचें जिवीत ह्या सैमांत रिगलोलें आसलें आनी ह्या दिसांनी तुमी
मारयेची नोवेना कोत्तात मारिया जावन आसा एक राणी लावदातो सी बाबसाहेब फ्रांसिसान हो दाखलो काडलो लावदातो सी आनी हातूंत तो आमच्या आवय मारयेक तो म्हणटा आमची आवय मारिया जावन आसा द क्वीन ऑफ ऑल क्रिएशन ती जावन आसा राणी आख्ख्या रचनेची पूण इश्टानो दूख दिसता जशी आंकवार मारिया त्या कुर्सार आसतना आपल्या पुता पासत रोडली त्या गायाळ जाल्ल्या पुता पासत रोडली तेच भाशेन आयज ते आपले हे रचने पासत पळोवन गायाळ जाल्ले संवसाराक पळोवन रोडटा आसतली कित्याक तिची रचना आयज रोडटा आनी रचनेक लागून आयज तिवूय रोडटा आसतली आयज आमच्या जिविताक कितें व्हरुया इश्टानो पयले सुवातेर सृश्टीचो मोग करूंक आमी शिकुया सृश्टीचो सांबाळ करूंक आमी शिकोया आमकां सगल्यांक जाय न्हू एज ह्युमन पर्सन्स आनी आमी गोंयकारांक कशीं एटलिस्ट आमी गोंयांतूच पळोवया गोंयकारांक कशीं सगल्यांक आमकां जाय आमी सोयंब बरे भाशेन पळयलोलो वी वॉन्ट टू एन्जॉय आवर नेचर वी वॉन्ट टू एन्जॉय आवर बिचीस नेचर आवर स्प्रिंग्स आमचे झोऱ्यो आमी बरे भाशेन एन्जॉय करूंक सोदता एन्जॉय कर पूण कशे भाशेन आमी एन्जॉय करता काय एम आय एन्जॉयींग रिस्पॉन्सिबली जबाबदारेन हांव म्हजें हें सोयंब म्हजी सृश्टी एन्जॉय करता काय म्हजें काम जालें हांवें बरो एन्जॉय केलें म्हाका बरो पळोवंक मेळ्ळो सोयंब आतां दुसऱ्याचें पाळ पळो अशें चिंतून असो स्वभाव आमी घेतला काय उगडा सुर्या मोगाच्या इश्टानो वी आर नॉट द ओनर्स ऑफ दीस लँड ऑफ दीस वर्ल्ड वी आर जस्ट द केअर टेकर्स आमी फकत सांबाळ करपी हे रचनेचो न्हय आमी पात्रांव आनी दोनी आनी सांबाळ करपी कशीं आमी एकामेकाक कितें फायद्याचें पडटा तें आमी पळोवंक गरज न्हय म्हज्या आपसुवार्थाक न्हय म्हज्या खासगी जिविताक कितें बरेंपण मेळटा तेंच घेवन हॅपी रावनाकाय पूण आमकां सगल्यांक कितें फायद्याक पडोवंक जाय तें चिंतून जबाबदारेन हे सृश्टीचो आमी मोग करुया दुसरे सुवातेर हे सृश्टी पासत आनी हे सृश्टी सांबाळपा पासत जी कोण वावुरतात तांकां आमचो सांगात पासोवया ह्या दिसांनी तुमकां आनी सांगला ते भाशेन एग्जाम्पल्स दिवपाक सोंग नाका ह्या दिसांनी कोलाक लागून डबल ट्रॅकिंगाक लागून पावर ट्रान्समिशन लायन IIT मारिना इतली प्रोजेक्ट्स आसात आनी जायती आमची भावा भयणां एक जावन ह्या प्रोजेक्ट्सा आड झुजूंक फुडें सरल्यान आनी इश्टानो हो वावर सोंपो न्हय ह्या वावरा पासत घोडे तांकां लायफ थ्रेट्स पासून येता आसतली तांकां जिवेशी मारपाची धमक्यो देखील येता आसतल्यो पूण तरी आसतना नेटान ती फुडें वेतात आपलो सगलो घरचो वावर आपलें खासगी जिवीत सोडून सोयंबाच्या मोगान पिशी कशी जावन ती सोयंबाच्या वावरा पासत ती झुजतात हे असले आमच्या भावा भयणीक आमचो सांगात दिवया आयज आमी चिंतचे न्हू कोण तरी येतली तें तेंचो काम तें तेंचो वावर ना हो जावंक जाय आमच्या दर एकल्याचो वावर सृश्टी पासत तुजे लागीं वेळ आसा तुजे लागीं टॅलंट्स आसा जाल्यार ह्या वावरा पासत दी जायते फावटी आमी म्हणटलीं थोडे जाण नेगेटीव आसात ती फादर हे प्रोजेक्ट्स येवपाचे आसा ते येतलेच रे तूं कितलें कर कितलें जोरोन मर पूण इश्टा म्हज्या हांव एकूच प्रश्न करूंक विचारतां तुज्या घरांत कोणू पिडेंत आसा गंभीर पिडेंत आसा आनी गोडे तूं नको तो मनीस उरतलो वो मरतलो जाल्यार पूण तुज्या खाशा घरचो तो मरतलो उरतलो हो प्रश्न मनान धरून ताका ट्रिटमेंट दिवपाचो आमी सोडटा ना आमी बरो तो ट्रिटमेंट दिवंक ताका हे त्या दोतोरांगेर घेवन भोंवपाक वावुरता की ना वावुरता तर असलेंच मन आमच्या सृश्टी पासत आपणावया आमचे आयज प्रोटेस्ट करतात आयज आमी निशेध मारतात त्याचो रिजल्ट फाल्यां कितें जातलो आमी नको आनी आमच्या हातान घोडी आसचो ना पूण तुवें कितें केलां हे सृश्टी पासत तें नियाळ कर फाल्यां तुमचीं भुरगीं विचारतलीं मामी डॅडी आयज कांयच ना आमच्या गोंयांत हें सगलें डिवेलपमेंट कशें जालां आनी बिल्डिंगां आयल्यांत हें चलता सडा तुमी कितें केलां तुमी तांकां कितें जबाब दितलीं कांयच ना येवपाचें आसलें तें येतलें असलें मन आसलें काय आमी उगडा सुर्या मोगाच्या इश्टानो निमणे सुवातेर एकूच वस्त जायते फावटी न्हू आमी आमची सृश्टी आमचो सोयम आमचें सगलें गिरेस्तकाय आसा सोयंबाची
ती आमी म्हणटा आमच्या पुर्वजांचें पुर्वजांचें दायज. पूण ना, हांव म्हणटलो हें पुर्वजांचें दायज फकत पुर्वजांचेंच दायज न्हू. हें जावन आसा तुवें आनी हांवें काडलेलें आमच्या फुडले पिळगे लागीं घेतलेलें रीण. आमी रीण घेतलां, लोन घेतलां फुडले पिळगे कडल्यान, आनी रीण घेतलां तें आमी फारीक करूंक गरज परत तांकां. हें रीण काडलां मोगाच्या इश्टानू. एकट्या दिसा हांव एका मिटिंगेक गेल्लो, असल्याच पर्यावरणाची एक मिटींग आसतली ह्या प्रोजेक्ट्सांक लागून. आनी थंयसर एकलें तरणाटें 8-2 म्हणटालें सगलें शी एक्सप्रेस्ड हर सेल्फ एंड हर डिझायर्स स्वयंबा पासत. आनी तिचे 2 प्रश्न आसले आख्या लोकांक. इफ नॉट आय एंड यू देन हू? जरी तर तूं आनी हांव हें करिना जाल्यार कोण करतलो? जरी तर हांव आनी तूं करिना जाल्यार कोण करतलो? आनी दुसरे सुवातेर, इफ नॉट नाव देन वेन? आतां करिना जाल्यार केन्ना करतले आमी? सगलें काबार जातोच. हाचेर आमी नियाळ करुया आनी आमी मिसाच्या भेटेन केरीत भाशेन सृश्टी पासत आनी सृश्टीचेर आड जातल्या ह्या डॅमेजी पासत आमी केरीत भाशेन मागुया. सगले आमी उबी रावया आनी कांय आमची मागणी जेजूच्या पांयाशी आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सदांच मारये भाशेन सृश्टीचो मोग करूंक आनी अशें करूंक आपले पोजेक शिकोवंक तांकां बापाची कृपा आनी बळ मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी डबल ट्रॅकिंग 400 kV ट्रान्समिशन लायन आनी 4 लेन नॅशनल हायवे असले उदरगतीच्या नांवान सृश्टीचें निसंटन करिना जावं, पूण बरो सांबाळ करूंक तांणी बार घेवंक वावरूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. गोंय सोबीत आनी सुंदर, तर दर एका रचलेल्या मनशान आपले लागीं घडटा ते भाशेन सृश्टीचो मोग करूंक प्लास्टीक जाता तितलें उणें वापरून हेर नितळसाण सांबाळून बरो कारबारी जावन वावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, देवाने कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, देवाने कोता तुका. भो स्वर्गीच्या बापा, ही थोडीशी आमची मागणी केरीत भाशेन आमच्या सृश्टी पासत आमी मुखार दवरल्यात. ती आमची मागणी तूं दयेन आयकून घे. ह्या मागणी करता हांव तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बिठून वेळार गायन करुया C10 भावा भयणी बापाक भेटूंक. Baba
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवन. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोसान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोगतीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायचे विणवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परादाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो वाग्योंत आंकवार मायेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासणेचें गीत गावन तुजी कोणवाडाय आमी वाखाणटा. शेकांचे प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजीं विजमितां, सोर्व काळी मनशां ताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सडवडणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. ताचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, करोस तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगत. पातकाचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बाळताचो गूट उचारतल्या सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर उरता तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी ओगलेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिचो पोती बागेवन जुसे, बागेवन धर्मदूतां फिलीप आनी जाकोब, सांजुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्पोद्वेदार बापा सोर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन बाराबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट ही पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आयज हांगासर जमलेल्यांक सगल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गायन करुया D32 मोगा वांटप.
देवा उदोर मोगन घेता देवा उलो मोडून वांटा तोशें सांका फावो जाली येरुदेणी वाटून आमी जाता बाबा भुरगीं तुजी जाता बरी बाबूय सगळी जाता बाबा भुरगीं तुजी जाता बरी बाबूय सगळी जेजू आमच्या काळजांत जियेता जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी बगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा बागयोत आंकवार मारयेचो उगडास करून सुर्गीचें जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मायेच्या आनी सगल्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी घालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत मारी लिब्रामेंट साहेबिणी आमचे खातीर मान. क्रिस्ताचे बासाणे आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सोर पुर्विदार देवा भोव भाग्यवंत आंकवार मारेची शिकाय आमकां फाव केल्याय देखून आमी संतोस्तांव. हे मोगाळ आवयची विणोने त्या संवसारान सोर वायटां विघ्नांतले आमकां वाटाय आज स्वर्गात सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूंक आमचे थाय. आमेन.
Sotogain Korea T20 Kalki Ratitli. Fatia Purito, Mariudetai, Aki Pritveche, Surya Morito, Rani Pozoltai, Rani Pozoltai. Formosa, Soglia,